माझे नाव कीर्ती हळणकर आणि आय एम फ्रॉम अल्दोना. रावता आम्ही पानारी. तुम्ही कसले काम करतात? आय एम अ हाऊस वायफ. हांव हाऊस वायफ. बट आमचें कितें आसा, आमचो म्हाजो माव तेणेन एक पोर्चुगीज टायमार बिजनस स्टार्ट केल्लो. हेजो आमचो शॉप आसलेलो धाकटुलो. सो तेन्ना कितें तो करतालो, एक खटखटे करतालो आनी कितें एक शिरो बिरो तशें. आनी स्पेशलिटी म्हटल्यार भजी करतालो. भजी आनी ती आमची इतली फेमस आसली की संडेचे हांगा लोक मिसाक येताले कितें ते येवन हांगा डायरेक्ट ती फक्त गर्दी पडटाली, भजी दी म्हणून ते घेवन वयताले. मागीर तेणेन कितें हळू आपले बिजनस वाडयलो. तेणें चिवडा स्टार्ट केलो. तेणें तितून हळू वाडयलो आनी तो इतलो लोकांक आवडोंक लागलो की आतां लोक सारकेच आवडीन व्हरता. इवन तो भायर बसून वयता. सो आनी आमी अशे फॅमिली मेळोन आमी तो तयार करता. आनी हितून आमचो कितें 4 वर्सां जाली. सासरो आमचो म्हणजे माव म्हाजो तो एक्सपायर्ड जालो. तो कोविडाच्या टायमार. सो तो तेका कळनासतना सो तेका तो थंडी जाली आनी कितें तितून तो हें जालो, एक्सपायर्ड जालो. आनी मागीर 2 म्हयन्यांनी म्हाजी मदर इन लॉ तिवूय हें जाली. सो इट वॉज अ व्हेरी लॉस फॉर अस. सो तितून आमी अशी परत वयर सरली की आमचो हो जो बिजनस आसा तो आमकां शेणोवपाचो ना, बंद उडोवपाचो ना. सो कस्टमरूय आमकां विचारताली तुमी आतां कितें बंद करतली, तुमकां आतां तो तुमी बिजनस बंद उडयतली तुमचो. सो ना, आमी तो एक रावन आमची फॅमिली आमी तो चिंतले की करतलीच, आमी कंटिन्यू करतली. आनी तेज्या उपरांत मागीर कितें आसा, आमचो पळय जो मनीस आसा जो शो भाजता तेणेनूय आमकां खूब सपोर्ट दिलो की तुमी फुडें सरा, आपूण आहा तुमच्या वांगडा, तुमी करा, आपूण आसा, आपूण जाता तितलो आपलो हेल्प करतलो. तितून म्हाजो धीर आसा, म्हाजो मिस्टर, म्हाजी जाव आनी आमची 2 भुरगीं आहा. सो आमी मेळोन, भुरगीं म्हणटा आमची शिकता, आमी मेळोन आमी करता. तितून खुबशे अशें आसा की वस्तू ज्यो जायो त्यो हाडूंक जाय. सो तो काका आसतना म्हणजे म्हाजो माव आसतना तेणें आमकां सांगून दवरलेलें की आमी असल्यो असल्यो वस्तू म्हणजे पिठी लागता, कितें मसाले लागता, कितें आनीक ज्यो वस्तू आसा पळय त्यो खंयच्यान हाडटा. सो तो आमी मसालो बी हाडप. सो ते ऑर्डर करप आमी, तो आमकां हाडून होम डिलिव्हरी करतात. सो ते आमी घरा कडेन हाडून मागीर तो मसालो तेजो आसता तो सेपरेट करून आमी तयार करून आमी मागीर ते प्रिपेर करता चिवडा. आनी करप म्हटल्यार कशें की आमी आतां आयज चिवडा भाजलो, प्रिपेर करता म्हणजे मसालो तेजो सगळो रेडी करता. आनी तो आयज भाजलो तो आमकां 1-2 दीस फूल डे येता. परत 2 दिसांनी परत भाजता. जसो आमचो पळय खपता, सेल जाता, त्या प्रमाणे आमी परत तो नवो करता. अशें ना की आमी आयज चिवडा भाजला तो आमचो 8 दीस वयता, तशें ना. आयज केलो 2 दिसां म्हटल्यार तो काबार जाता, परत 2 दिसांनी परत भाजता. सो कस्टमरांक आमी जाता तितलो फ्रेशूच पावोवंक सोदता. इतलें आमचें मेन. तेणेन ऑलमोस्ट आय थिंक 60 प्लस. या हय हय. कारण म्हटल्यार आतां तेजें कशें आसलें, पयलीं हांगासर आमचें हें शॉप येदेच शॉप तो पयलीं हांगाच भाजतालो आनी तेजो वास इतलो की सगळ्याक स्प्रेड जातालो की लोक वासानूच येवप आसलेलो. आनी हांगासर स्वता ते पळयताले कशें भाजता. सो ती टेस्ट लोकांक आनी ते भाजप करप ते आपल्या दोळ्यांनी पळयताले. गरम दितालो शो पळय आहा न्हू, तो गरम कोण दी रे बाबा इल्लो, दिलो तेका खातीर. तो कोण हांगासर हॉटेल आहा सायडीक, त्या हॉटेलार वचून खावप तेंच्यांनी, ते भाजयेन तांकां जाय ते तरेन खावप. सो तांकां दितालो, व्हर बाबा खा. येयलो तो हांगासर मागीर आनी मागीर परत कितें आसा चिवडा म्हणटकीर तो खायनात फुडें तांकां ती टेस्ट इतली आवडोंक लागली की कितें आसा आपलें कितें कसलो प्रोडक्ट जर तो कस्टमराक आवडटा जाल्यार आमकां कित्याक खोशी जावची ना. अशेंच आसा आमकां तितून आनीक
एक आमचो कितें म्हणटा तो कॉन्फिडन्स आमचो आनीक वाडलो की आमी आनीक बरें करतली हितून आनीक मागीर ते क्वॉलिटी लेवल आसा तितून जावं तेजो मागीर तो केन्ना करूंक ना हय म्हाका दिसता वयरच्यान तो पळयता आसतलो तुमी आपल्या तेंचे तेजेच ब्लेसींग ते एक्चुली हय तेजे ब्लेसींग देवाचें आसातूच आमचेर आनी एक तेजे ब्लेसींगूच ते आमकां म्हणपाचें कसलो कसलो चुडा भाजतात तुमी हय आमचो एक्चुली आमी मिक्स चिवडा म्हणून आमचो हल्दोनचो फेमस चिवडा हल्दोना चिवडा म्हणून एक फेमस जाल्लोच आसा तो आमी करता एक तितून 6 वरायटी आसा तितून एक चक्री येता मोठो शेव येता मागीर तितून येयली तिखट सेव पापडी बारीक सेव आनी भिकणां हो आमी सगळो मिक्स करून आमी कस्टमरांक दिता थोडे अशे आसा की कस्टमर तांकां अमकेच जाय म्हणजे कशें थोड्यांक भिकणांच जाय थोड्यांक चकली लायक ती स्पेशली तशें व्हरता आनी मिक्सूय व्हरता एकदां कोणें व्हेलो तो परतो येवकूच जाय अशें आसा आनी ते कस्टमर हय आनी एक ते कस्टमर परत येयले न्हू की बरें दिसता हा बाबा तांकां आवडलो चिवडा आवडलो अशें म्हणजे सॅटिस्फॅक्शन जें आसा न्हू तें व्हडलें मनाक इतलें सारकें बरें दिसता की आमचे एफर्ट्स जे आसा ते लोकां पर्यंत पावता आनी तांकांय आवडटा तुमी अशें सांगूं येता की काकाच्या टायमार जे चुडा व्हरताले ते आजुनूय कस्टमर येता आनी तुमकां कितें दिसता आमकां खूब बरें दिसता तांकां पळयलें की आनी वयल्यान ते अशें म्हणटा थोड्या जाणांक अशें दिसता की टेस्ट चेंज जाल्या मे बी ते तेंचो पॉयंट ऑफ व्यू आनी थोडे अशे जे कस्टमर आहा ते म्हणटा तुमी बरें केलें म्हणटा काकाचें नांव वयर दवरलें तुमी शो बंद करूंक ना पळय तें बरें केलें पूण टेस्टूय तुमची अजून आसा तशीच आसा अशें सांगता आनी दुसरें म्हटल्यार आनी एक आमी करता तो कॉर्नफ्लेक्स चिवडा मक्याचो चिवडा तो एक करता आनी फोवाचो चडशे आमी फोवाचो बीन एक वेकेशन आसता आय मीन दिवाली फेस्टीव सिजन आसता पळय तेन्ना करता आमी तेन्ना आमी फोव करता तिखट फोव गोड फोव बेसन लड्डू करता बेसन लड्डू आमचो ऑल सिजन आसता आनी तिखट फोव चिवडा कॉर्नफ्लेक्स हेचो आनी कितें कोण कितें ऑर्डर केलें तर दाळीची कापां म्हण मागीर आनी कसले रव्याचे लाडू म्हण मागीर मुगाचे लाडू म्हण नाचणी लाडू कोणाची ऑर्डर आसा जाल्यार तशी आमची फॅमिली मेंबर्सूय आनी कोण आसात अशी थोडी तांकां आमी ऑर्डर दिता तांकांय कितें तरी अशें हेल्प जाता सो तांकांय आमी ऑर्डर दिता उगडास आसा तुमकां की कोण पयसांनी येतात आनी आजुनूय ते कंटिन्यू केला हय अशें आसा की एक म्हाजो स्वता अनुभव एक कस्टमर आहा आमचो ही कम्स ऑल द वे फ्रॉम मारगांव बाय ट्रेन तो ट्रेनीन येता थिवी वयता थिवी तेजो ऑलरेडी हांगासर एक रिक्षा ऑटो रिक्षावालो आसा ताका कॉल करता आनी तो तेज्या हांगासर कोण एक दोन रिलेटीव आहा तांकां हें करता तो मेळटा आनी हांगर येता शेव चिवडा घेता 1.5-2 किलो तरी व्हरता घेता आनी तो वयता सो आय पर्सनली मेट हिम आय थिंक इन दीस 3 years एक 5-6 फावटी तरी हांव ताका मेळ्ळा बिकॉज तो एज्ड आसा या बट स्टील ही कम्स या या सो आतां तुमी फुडें व्हरतली या आनी तेजे फुडें तुमी आसा हें फुडें व्हरतली हय आतांची भुरगीं न्ही जाल्यार हें नाका म्हणटा तुमकां कितें दिसता भुरग्यांचें कितें आसा सद्या पळय म्हाजे हांवूय हावज वायफूच आसलेलें सो हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें की हांव हांगासर येतलें म्हणून ह्या फिल्डान सो आमी म्हाजी जाव आनी हांव आमी दोगांय हें हँडल करता ऑल्टरनेट डे आसता आमी हांव एक दीस आसता आनी म्हाजी जाव एक दीस आसता सो तेज्या तरेन कस्टमर हँडल करता तेजे आनी हांव म्हाज्या तरेन आनी भुरग्यांचें पळोवंक गेल्यार भुरगीं आमची शिकता सो आमी कांय सांगूं शकना तेंचो फुडें करियर तेंच्यांनी कितें चिंतला तो पण मे बी म्हाजो चलो आसा तो हांगासरूच एक वे करूं शकता आपलो बिजनस सांबाळूं शकता नाजाल्यार मे बी तो आनीक कितें करूं शकता म्हणल्यार सद्या तो शिकता म्हणटकीर आय कांट से एनीथींग अबावट हिम आनी चेडूं म्हटल्यार तेजें सद्या आतां शिकतातूच ते ग्रॅज्युएशन चालू आसा तेजें आनी आय डोंट नो मागीर तेजे तो करियर ते सो कांट से कित्याक सगळींच भुरगीं आपलो बिजनसारूच रावता अशी ना जायते जाणां आमी पळयता ट्रेडिशनल बिजनस आसा फॅमिलीचे हय तुका कितें सांगूंक दिसता तेंच्यांनी कॅरी फॉरवर्ड करपाचें या आय थिंक दे शूड कित्याक अशें ना की
त्या बिझनसाचेर आमचे पळय जाणटे लोक कोण येयले करून वयर सरलेले आसा, कांयच ना अशें ना. आमचें ट्रडिशन आहा तें आमी काबार करूंक जायना. सो तेजेर म्हाका दिसता की करचें, फुडें सरचें आनी कंटिन्यू दवरचें. हें आमी कंटिन्यू दवरलें न्हू जाल्यार अशें आसा की तें आमची गोंयची पळय जी कितें आसा म्हणजे बिझनस आमचो आतां चिवडाचो आसा. कोण आनीक शेतांतले वारये करता जावं कितें तें आसा. कोण आनीक आपल्याचो नुस्त्याचो बिझनस आसा, कोणाचो हॉटेल आसा, कोणाचें कितें म्हणटा तें भाजयेचो बिझनस आहा. तें करचें लोकांनी, लॉजोन फाटीं रावचें न्हू, करपाचें. हांव म्हणटा तांकां फुडें सरात, कसलोय धंदो आसलो ताका लजो नाकात. आतां हांव हांगा आसता म्हणटकीर म्हाका पयलीं म्हणटाले तुमचें शॉप इल्लेशें मुगो, म्हाजी फ्रेंड्स शॉप इल्लेशें मुगो, तुका लज दिसना येदेशें शॉपान रावून काम करपाक. हांवें म्हटलें ना, ह्या शॉपाचेरूच आमी वयर सरल्या. सो आय फील वेरी प्रावड की कसलेंय जावं तें आमकां पोटाक आमकां दिता आनी आमी कस्टमरांक आमचो देव मानतात. कित्याक तांकां जशें ती जितली आमचे कडेन येतली तितलें आमचें पोट भरतलें अशें आमचें चिंतप आसा. सो आतां केन्ना भाजप नेक्स्ट नेक्स्ट चिवडा ओके, गूड क्वेश्चन. नेक्स्ट चिवडा या 2-3 दिसांनी आतां आमचो हो सेल जसो लागीं पावता 2-3 दिसांनी मागीर आमचो नेक्स्ट बॅच. या केन्ना सिजन बीन असो कितें आसता की चड भाजचो पडटा मागीर? ह्या चवथ, गणेश चतुर्थी, दिवाली, क्रिसमस हे 3 आमचे मेन सिजन. हे 3 सिजनाक आसा आनी एक समर सिजनान बीन असो आसता की कस्टमर्स कोण कोण वेकेशनाक येयल्ले आसता ते येतात, बॉम्बेसून येता, भायरसून येता, ते येतात आनी तांकां तो आवडटा न्हू. सो दे नो, सो दे टेक, ते वयतात तेन्ना ते आपली मागीर पार्सलां घेवन चल्ले. मेन म्हणजे आमकां हांगासर चवथी कडेन चड हें आसता, सेल आसता. आनी हरशीं हेरा दिसाक आमचो हांगासर 20 किलो तरी वयता दिसाक. या कित्याक चडसो अबावट द मटेरियल ओके, ते आमी चडशे आमचे एक मया आसा तो आमकां ताका एक फोन केल्या पुरो, ते आमकां कितें सामान जाय पळय तें आमकां घरा कडेन हाडून डिलिव्हर करता. परत म्हापसाचें आसा तेंय हाडटा आमकां आनी डिलिव्हर करता. आनी बाकीचें कितें पळय आमकां जे बारीक बारीक जाय तें आमी स्वताय वचोन हाडटा. अशें ना की आमी टोटल तेंचेरूच दवरता अशें ना. आनी प्रश्न लोक मागीर म्हणटा हायजीन कशी आसा तुमची? हायजीन म्हटल्यार आमी एवरी टायम जे आमी पळय ऑयल बी कितें यूज करता न्हू, वी नेवर रिपीट दॅट ऑयल. प्लस आमी करीपत्ता यूज करता, तो आमी एवरी टायम तो क्लीन करून धुवन करून आमी तो चिवडाक घालता. जिरा आमी घालता एक सेपरेटली, तोय आमी एवरी टायम तो धुवन तो स्ट्रेन करून चाळणीन बीन गाळून तसो घालता आमी. सो तुमी ओवरऑल हॅपी आसा? वी आर हॅपी, बट आमकां अजुनूय दिसता की आमचो आनीक चड एक्सपांड जावचो. कोणाक नाका अशें एक्सपांड जाल्लो. आनी कितें सांगपाचें आसा लोकांक तुमच्या बद्दल? ह्या फिल्डान एक्चुली कितें आसा, त्रास हो आसातूच, पण त्रास काडल्या शिवाय खंय आपल्याक सूख मेळना. सो आय एम हॅपी कित्याक म्हाका म्हाज्या फॅमिलीचोय सपोर्ट आसा. म्हाका म्हटल्यार आमकां वी सपोर्ट इच अदर, आमकां एकामेकाचो सपोर्ट आसा. सो आमी सगळीं मेळोनूच करता. अशें ना की एकलोच हितून सगळ्या गोश्टी घालता अशें ना. सगळींच जाणां मेळोन आमी काम करता म्हणून आमकां ते त्रास कशे दिसना.